दामू ग्राम सभेक ये सांगले मरे तो सेक्रेटरी रघुनाथ आसो तेजे ठराव बरला पे हाथ मैं कड़कड़े बाबड़े वाचूंग सारे कहना मिस्टेक गांवची गांवची मिस्टेक प्रेजेंट गेलो ना दिता मरे हांगा केन्ना दितलो केन्ना दितलो तीन थराव मांडले की जे तीन डिसिजन मागपाचे हांव ते प्रेजेंट करता की काय लागची घरा वयता ते तीन नोटिफाय करपाक हांव उलयता लास्ट डेट कितनी है दामू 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 ए दामू लास्ट डेट 25 तारीख आ मरे अबे संजय संजय लास्ट 25 तारीख आ मरे दामू केन्ना येगो चलो अबे ऐक मरे तो तू बैठा किया तू बैठा किया हंगाला मन ऐक सांग मरे तू धावता क्या संग लोक आंसर ना दी मरे हाँ कसो फोन कसो फोन संग मरे तू संगता मरे अरे कसो फोन संग मरे कोणी लोकांक सरपंच ग्रामसभेक दाखो नू तुझे काम दे तुझे काम ग्रामसभेक ग्रामसभेक प्लॅन दाखयलो न्हू खंयचे ग्रामसभेक दाखयलो प्लॅन प्लॅन खंयचे ग्रामसभेक दाखयलो तोंडान जायना ते करूया म्हणून पेपर वर्क कर तोंडान जायना आज आमी सगळे गांवचे लोक मेळून आज सरपंचाक विचारूंक येयले तू आमच्या गांवच्या एगेन्स्ट स्टेटमेंट कसो काढलो काय म्हणून आज एक स्टेटमेंट काब्राल सराचो येयला काब्राल सरान अशें म्हटलां की आमी तो फक्त 25 मिटराचेर करपाक जाय म्हणून आज ही फोटींगपणां हांव काब्राल सराक सांगता बंद कर म्हणून आनी गोंयच्या लोकांक एक मेसेज दिवंक सोदता आयज जर हो काब्राल सर सांगता 25 मिटराचेर आपूण करता म्हणून हे आयज सगळे लोकांक हांव सांगूंक सोदता तेणे आपल्याच तितूंतलो मंत्र्याक विचारचे जे मोल्या जो हे काडला स्ट्रेच काडला जो पास केला पळय त्या सरपंचान तेंची फूल बॉडी तेंचो आमदार तेंचे सगळे जे लोक आसा तेणी 35 मिटराचेर आमकां करन सालवारकर म्हणून नॅशनल हायवे कडेन मागलेले तेंकां 35 मिटराचेर एग्री ना फक्त 60 मिटराचो ते एलायनमेंट जावपाक शकता हे उत्तर तेंकां मेळ्ळें जाल्यार भोम गांवाचेर काब्राल सर खंयचो स्टेटमेंट करता 25 मिटराचेर करता म्हणून आयज तेणे सांगले सरपंचाक सरपंच म्हणजे ग्रामसभेन आमी खंय तो डिस्प्ले केला आयज एक म्हाका तेका उत्तर दिवपाचे आहा तुका जर कांय खबर ना जाल्यार तूं लोकांक समोर येवपाक कित्याक दिता आयज प्रत्येक हांगा जो जमिल्लो लोक आसा पळय तेका विचारचे खंयच्या ग्रामसभेक तेणे डेमॉन्स्ट्रेशन दाखयला ते आयज खंय तरी सरपंचाक घेवन लोकांची दिशाभूल करपाची प्रयत्न चालू आसा जो एकवट पळय आयज परतो तयार जालो गांव वाटोवपाक तो खंय तरी हो सरपंच हे जे बीजेपीचे मिनिस्टर्स आसा ते सगळे एक जावन हे गांवांक परते दोशी करपाचे हेजेर वाटेर आसा आयज आमी मेसेज दिवंक सोदता आयज जो पर्यंत भोमगांवाक बायपास मेळचो ना तो पर्यंत आमी शपथ घेतलेली आसा हो लोक प्रत्येक एकामेकाच्या कानार कानार हात घालून
लड़तले आनी वो बायपास किद्याक आमी लड़ता ते घरा खातीर लड़ना आमची जी संस्कृताय आसा आमचे जे सण आसा तेका बाधा येवची न्हू तो जो फ्लायओवर उलयता तितून आमकां खंयच्याच परिस्थितीन आमचो जो देव आसा स्वयंभू देव आसा तो ते रथा पोंच्यांतल्यान आपल्या घरा केन्नाच येवचो ना परत येवन परत ते हितूंतल्यान आमी जे हिंदू संस्कृती आसा आमची ते प्रत्येक गोंयच्या हिंदूंक खबर आसा आमी मनीस जो आसा रथा पोंच्यान वयता रथ आमच्या वयल्यान रथा वयल्यान आमी वचना ही प्रत्येक मनशाक आमची भावना खबर आसा आनी हे आमी जावन केन्नाच भोमान दिवचे ना काब्रालान एक आयकून घेवचे आमच्या कडल्यान तुवें तर कितले गोवा गोवर्मेंटान हेका गोवच्या लोकांक फटोवपाची तयारी केली जाल्यार हे भोंकार तूं सदमनाक हांव तुका फटवतले म्हणून आयज तुवें एलायनमेंट दाखोवंक ना आयज जर तूं सांगता स्वप्नील जो प्रुडंटाचो एडिटर आहा काल तेणें तेजी बायट गेली थंय आमी पयले तुवें कितें सांगलेलें तेका आपूण सगळो प्लॅन हाडटलो 3-day एलिमिनेशन दाखयतलो जर तर तुजे कडेन सगळें आसा जाल्यार तूं आयज ह्या लोकां समोर कित्याक प्रेजेंट करिना तूं दाखयतलो म्हणटा अरे तूं लोकांक दाखयतलो म्हणटा ते केन्ना 25 तारीख लास्ट आहा गॅजेटाचेर 25 तारीख लास्ट आहा आनी तूं लोकां समोर येतलो कितें केन्ना जर तर तुजे कडेन प्लॅन रेडी आहा तुवें जर सरपंचाक दाखयला जाल्यार त्या सरपंचाक घेवन आयज तूं ह्या लोकां समोर येतलो आसलो आयज तुका विचारता तुका खंयचो रायट दिलो सेंट्रल गव्हर्मेंटान 25 मिटराचेर करपाक हेजे आन्सर ह्या लोकांक तुका दिवचे पडटले हांव तुका प्रूफ दिता जो मोल्याचो हायवे आसा पळय थंय तेका 35 मिटराचेर मागलोलो त्या आमदारान त्या पंचायतीन जाल्यार तेका अलावड करूंक ना फक्त 60 मिटर आनी तुका सांगता 156 कलमा प्रमाणे जो गॅजेट तयार केला तेजे कलमा खाली अशी हे आसा जर तर 4-lane हायवे जर करतलो NHI जाल्यार 60 मिटर तेका लेंथ घेवचीच पडटा तेज्या शिवाय तो पास जायना आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार जर तर तूं 25 मिटरांचेर करता जाल्यार तुका 45,000 मिटर भोमची जागा कित्याक घेवची पडली इतल्या भायर नारायण देव जे आमचे कितले बारशे आसा तेजी जाग्यार गॅजेटार कित्याक येयली आतां तूं जर हो सरपंच आमकां फटोवन तुमची काडटा म्हणटा पळय जाल्यार तूं ही देवस्थानाची जागा नारायण देवळाची जागा तेन्ना आनीक 45 मिटर ही जागा जर काडपाक तूं मान्यता दिता कित्याक कितें फोटींगपणां उलोवं नाका आयज तुका ह्या लोकांची प्रस्नाची उतरां दिवपाक तूं शकलो ना तूं लोकां बरोबर ना तूं ह्या खंय तरी आमदाराच्या खंयच्या तरी हेज्या हेका बळी पडलेलो आहा कित्याक तूं खंय तरी फारावलो आसतलो हेका हे आमचें तुजेर एलिगेशन आसा प्रस्न जे आसा तुका सांगले आमच्या फुड्यान उबे राव तूं आयकून घे प्रस्न 100 आसा एका प्रस्नाचेर आमचो जाप मेळचो ना आमकां आमचे 100 प्रस्नाचे जर जर उत्तर दिवपाक तयार आहा आनी काब्रालाकूय सांगता जर तर आमची लोकांची जी मागणी आसा आनी जे आमचे प्रस्न आसा तेजेर तूं आमकां उत्तर दिवंक शकता भायल्या भायर तूं तुका 100 फावट आमी गांवकारांनी चॅलेंज केलो आयज 100 फावट चॅलेंज केलो आमच्या समोर यो आमची प्रस्नाची उत्तरां दी तूं जर इतलो क्लीन आसा तुजे कडेन इतले प्लॅन आसा कितें आसा जाल्यार 2 दिसां भितर तुवें आमचे कडेन येवंक जाय आसलो ती वाऱ्यार उडोवपाचें वक्तव्य करूं नाका पूण 25 मिटराचेर एलिवेटेड अरे आमी आमदाराक जेन्ना पंचायत विचारले त्या टायमार सगळे कार्यकर्त्याच्या समोर आमदारान सांगले टिंट रोड येतलो म्हणून आनी हेर रिपोर्टाच्या प्रमाणे जो रस्तो येता 6 फूट उंचीचो येता आयज आमच्या देवा वयर आमकां तुका वचोंक दिवचें ना आमचें जें स्थळ आसा तेज्या वयल्यान आमी गाडयो वचोंक दिवचें ना तेज्या वयर लोकांक रावंक दिवचें ना ही आमची मागणी आसा आयज आमी समर्थ आसा आमी एकूय मनीस आयज गांवांचो जो आहा तो एकवटलेलो आसा हितून आमकां बाकीच्या पंचायतीची साथ लाभतली अशी हांव आशा करतां कित्याक आमी जे वयता ते योग्य मार्गान वयता आमी खंय कोणाक मिसगायड करिना आनी कितें करिना तुका आयज एक सांगूंक सोदता आमकां परत एकदां सांगता आमी लोकांक मिसगायड करिना लोक जो आसा प्रत्येक शाणो आसा प्रत्येक मनशाक गॅजेट कळटा प्रत्येक मनशाक तुजी जी फोटींगपणां आसा ती कळटा आयज तर तुवें म्हाका एकूच आन्सर दिवचे आमदारान ते आसा बायट डिल्याक दिता आसतना सांगले 60 मिटराचो रस्तो म्हणून आतां एक PWD मिनिस्टर सांगता 25 मिटराचो NHI सांगता 60 मिटराचो आमदार सांगता 60 मिटराचो अरे ही दिशापूल हे कन्फ्युजन आमी करिना हे तुमी करता तुमचे सरकाराचे लोक आयज खंय तरी CM ओग्गी आसा कित्याक तेका खबर आसा हे जे लोक आसा ते ह्या लोकां कडेन फटींगपणां करता ही जर फटींगपणां जायना जाल्यार हांव आयज गोंयच्या CM कडेन मागता खंय तरी तोंड उगड आनी हेजेर म्हाका तूं आन्सर दी कित्याक हो जो PWD मिनिस्टर आसा तेका हितूंतली कांयच खबर ना फक्त तेकाच सांगता
सत्य सांग मरे जो जो सांगता पळय आमचे इतलेच काढतलो ते शक्य ना. आयज जर खंयची पिशापणाचीच म्हणची पडली ही वक्तव्य जर आयज वो सरपंच जर आमचे कडेन करता. तुम्ही आयकले आसतले, तुम्ही असले हांगा सगळे लोक आसते. तो सांगता फक्त कितें म्हणटा, नागदरवाड्याचे आपूण डिनोटिफायड करूंक आसा. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे गॅजेट तेच्यान डी नोटिफाय. कितें आमी पिशार आहे खंय तरी मिसगायड करपाक, खंय तरी आमच्या भितर फूट घालपाक ही जी तो स्टेटमेंट करता हे आमकां प्रत्येकाक खबर आसा. आनी हे लोकांक जर तो आयज सांगता तुमचे हेजेर तेणें दिला आसतले हांवें वाट लायल्या म्हणून. आयज एक मतान हे लोक सांगतले खंय तरी आयज हो गांव उबो आसा. आनी जर तर आमी अकरान सांबाळ्या जाल्यार हे नागरकाराचे नागरकार आनी थोडेशे आमचे लोक तेन्ना कोण भायर सरनासले म्हूण, पूण हे लोकां खातीर आयज हो गांव उबो आसा. आनी हो गांव उबो दवरलेलो हे परते चांडा हे परते उबे जाले हो गांव काबार करपाक. बरोबर मरे, हे सगळ्या लोकांक ह्या सगळ्या लोकांचेर विश्वास आसा. आमकां ह्या देवदेवतांचेर विश्वास आसा. आनी हे देवदेवतांनी आमकां एक आशिर्वाद दिल्लो आसा हे लढाईक तुमी फुडें वसा. आमी जे वयता ते आमच्या बळाचेर वसना. हे हेणे आमकां कॉल दिल्लो आसा, मनांतल्यान आमकां टाम हे दिल्लो आसा. जे कार्य करता तेंचोय आमकां आशिर्वाद आसा. आनी हे हेजेर आमी ही लढाई जिखतली हे आशिर्वादान आमी फुडें चल्लेले आसा. हे जे आमचे कडेन फोटींग पडटा हेका आमी केन्नाच बळी पडचे ना. हे आमी एक मतान हात वयर करून आयज तुमकां सांगता हे सगळे एकटे आसतले.